म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी आमी पळयता मनीस आपल्या जन्मा वरवीं जायतें जोडूंक शिकला, जायतें करूंक शिकला. पण मनीस ह्या दिसांनी निजाकी कितें सोदून आसा, कितें आशेवन आसा, कित्या खातीर तो हेने तेने धांवून आसा. सांगा, पयशां खातीर वय मो वय गी, पयशे आशिल्ले धांवतात, हेने तेने सोदून धांवतात. कित्या खातीर? दुडवा खातीर, ग्रेस्काय खातीर, समाधाना खातीर, मोगा खातीर आनी शांती समाधाना खातीर. वय मो, हाजे पयलीं हांवें तुमकां एक दाखलो दिला. इस्रायलांत जावन एक भुरगो, तरणाटो भुरगो म्हाका फोन करून सांगता, फादर म्हाका ह्या गांवांत बरें काम आसा. ग्रेस्ताच्या घरा एकाच घरा म्हाका काम, आनी काम कांय तितलें कश्टांचें न्ही, आनी म्हाका सांबाळी बरोबर दितात. पूण म्हजे कडेन पयसो आसा, जोडिल्ली आस्त आसा, पूण म्हाका समाधान ना फादर. म्हाका काळजांत दादोस काय ना फादर. म्हाका भंय दिसता फादर. हांवें सांगलें ताका, तुज्या पयशांनी समाधान घेवंक जायना, तुज्या पयशांनी मोग मोला घेवंक जायना, तुज्या पयशांनी दादोसकाय मोला घेवंक जायना. तूं आसा इस्रायलांत म्हणटाय, जेरुजालेम कितले पयसो आसा तुका? संवसारात जिवीत हाडून आयिल्लो सोमी, तो जल्मल्लो गांव, तो खुर्सार उमकाळिल्लो गांव, रगत वरयल्लो गांव, कितले पयसो आसा? कितले फावटी गेलाय गे मनिसांतले? ते वचोंक नाका, जेच्या पांयां तळे येवंक नाका, देवाचो मोग आमकां आपणावंक नाका. देखून आमी सोलवाल्या, देखून आमी धरणीक शेवटाल्या भावा भयणीन. आनी त्या वेळार धरणीक शेवटालेल्या वेळार, ह्या देवातान पयस गेल्ल्या वेळार आमी एकामेकाचो मोग, ह्या एकामेकाचो आदार सोदता. आनी जायते बडी मनीस दिवंक शकना. म्हज्या शिकवणेन तुमी आयकलां, फाटल्या दिसांनी टीव्हीचेर तुमी आयकलां, सगळ्यांक तांचे कश्ट खंय, तुजे कश्ट घेवन ताजे सचिन गेल्या तो वगो रावता गे. म्हाका दुशी नाका म्हणटा. वय मू, तुजी किरी किरी, तुजे पुरपुरे, तुजी करंदाय, वसय बी न्ही, वसय बा म्हणटा गिना. देखून भावा भयणीनो, आमी आयच्या दिसा काकुळतीचें, जेजूच्या काकुळतीचें, दैवीक काकुळतीचें फेस्त आज आमी उडासा काडटा. सबारपणी आमकां टीव्हीचेर पळोवंक मेळटा. हे दिसा हांव पयलीं नासतना भटकळ आमचें बस रावलें, आनी थंयसर आमी तिके तोंड दिवंक पयलीं च्या पिवंक म्हणून हॉटला येतना त्या टीव्हीचेर एका तरणाट्याक ताचें उस्तर खाण सगळें ताका विंगो खर्न मारलां पळयल्यार परत्यान परत्यान दाखयतात, परत्यान परत्यान दाखयतात. फाटीचेर मार, ताच्या सगळ्या आंगाचेर मार, तोंडाक मार, ओंठ फुटोवन सुजल्यात, एका दोळ्याक मार जावन काळो जाला, रगत किंडेलां, आनी परत्यान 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 दाखयतात. ताणें केल्लें एका चुकी खातीर. आनी ताणें केल्ली चूक कितें? कैंगी वाटेच्या एका चेडवाक ताणें तमाशे केले, उरिल्ल्यानी ताका दर्दन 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 पापयले. पयलीं गडीता मस्त पळयता न्ही. फाटल्या दिसांनीच, थोड्या दिसांनीच त्या धाकट्या नेणट्या भुरग्याक ताच्याच बापायन कशें मारन धरन चिड्डून, आनी तें भुरगें आफ्रीन म्हणलें तें मेलें आतां काल्या पोर. कित्याक कित्याक संवसारांत ह्या रितीन भावा भयणीनो मनीस क्रूर जाला. ह्या मनशाक दया माया काकुळत म्हणलें कित्याक ताचे ते उणी जाल्या? कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा आमकां कळटलें, मनीस जाल्यार तुवें आनी हांवें आमीच देवाची काकलू जोडूंक ना, तर देवाचो मोग आमी अनुभव करूंक ना जाल्यार आमी हेरांकी काकलू दाखोवंक शकना, हेरांकी तो मोग दाखोवंक शकना. देखून आज दैवीक काकुलते विशयांत आमी पयलीं समजून घेवया. दैवीक काकुलतेचो आयतार, पास्काच्या फेस्ताच्या उपरांतलो आयतार
दैवीक काकुलतीचें पेस्त सगळी गजमत आचारसिता जुवां पावल दुसऱ्यान ते काकुलतीचें पेस्त सगळ्या संवसारार देवाची काकुळत कितें म्हणलें दाखोवच्या खातीर तें पेस्त इगजमातेन आचार संघ सुरू केल्ले. देखून तूं आनी हांव आमी कश्टाताना देव ताजो मोग देव ताची काकुळ कशी दाखयता ऐका. आमी वाचता निर्गमाच्या बुकांत आवास्वर 3 आनी ओळ 7 तावन बुक ऑफ एक्झोडस चॅप्टर 3 वर्स 7 एंड द फॉलोइंग. निर्गमनाच्या बुकांत आवास्वर 3 आनी ओळ 7 तावन कितें म्हणटा एक घडी ऐका. इजिप्तांतल्या गुलामपणांत आशिल्ल्या आपल्या लोकांचे कश्ट दोगदोनी पळोवन देव ओगो रावना कितें करता कितें म्हणटा ऐका. आणि सर्वेस्परांमुळे देवान मुळे हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदेरपण हांवें पळयलां. ऐकालेंगी म्हजे लागीं उलोवन देव म्हणटा वास पडटान वास. आणि सर्वेस्परा देवान मुळे हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदेरपण पळयलां. म्हज्या लोकांचें दळदेरपण. म्हजो लोक इजिप्तांत कश्ट जाता दग जाता तांकां दर्रीक शेवटिलां तें हांवें पळयलां आनी तांकां दग दितेल्या अधिकाऱ्यांत सुडका मेळचे खातीर तांणी मारिल्ली बोब हांवें आयकली. तांणी बोब मारल्या म्हाका ते कश्ट जाताना दग जाताना तांणी मारिल्ली ती बोब तांच्या कोणें तांकां कश्टिलां तांच्या धन्यांत हांव न्हू. परत्यान वाचता तावन आत्तां वाचलें. तांकां दग दितेल्या अधिकाऱ्यांत हांव अधिकार आसोन पदवी आसोन गद्यार बसोन हांकार दाखोवन कोण त्या लोकांक कश्ट दिता त्या लोकांची बोब हांवें आयकल्या. कोण म्हणटा भाव भयणी संवसारान कोणी मनीस कितलोय तुका या म्हाका आमकां कश्ट दी तुजी आनी म्हजी बोब कोण आयकता देव आयकता. आनी तांची दूख म्हाका कळीत आसा. तांची खंत तांची बेजाराय म्हाका कळीत आसा. देखून तांकां इजिप्तगारांत तांकां तांच्या कश्टूंच्या त्या इजिप्तगारांत सोडोवंक या सुटका दिवंक आनी दूध आनी मोव वाळटा आनी तांकां खंयसर दूध वाळटा मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगारांच्या हित्तीतांच्या अमोरीतांच्या पेरेजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुतीतांच्या देशाक पळयानी त्या देशाक तांकां व्हरून पावोवंक सकला देवन आयला. देखून भावा भयण तूं आनी हांव आमी कश्ट जाताना हांगासरली हर एकले आमी कश्ट जाताना या कोणी तुका या म्हाका आमकां कश्ट दिताना आमी कोणाक बोब मारी जाय. फादर जेरीक वय फादर जेरी म्हाका तो कश्ट दिता. एकले बायल मनीस म्हणजे अशें येयली कावन्सिलिंग आनी म्हणली म्हजो घोव पियोन म्हाका इतलें कश्ट दिता गे फादर इतलें मारता गे फादर म्हाका रावोंक नाका फादर. पियेल्ल्या वेळार तिका कश्ट दिता कोणा बोब मारीचे. आनी एकलो भाव ऑफिसान काम करतालो दुबय ऑफिसान काम करतालो ताजो मॅनेजर तो आमचो भारत असो पूण आमच्या कर्नाटकाचो कोडयालसो न्ही आनी एका राष्ट्राचो राज्याचो आनी वो कोंकणी म्हणून क्रिस्तांव कातोलीक म्हणून ताका मस्त कश्ट दिता म्हणालो. इतलें कश्ट दिता गे कितें करीचें हांवें सांगलें ताका देवान एकच सांगलां देवाक बोब मार एक तो तुका थंय जावन काडटलो ना जाल्यार तुज्या मॅनेजरा थंय जावन काडटलो. बोब मार कोणाक हांवूय तुज्या खातीर देवाक उलो मारता तूंय देवाक उलो मार. एक तुका तें काम सोडून दुसऱ्या जाग्यार काम बऱ्या जाग्यार काम करन दितलो ना तर तुज्या त्या मॅनेजराक ताजो व्हडलो मॅनेजर या डिरेक्टर ताका काण आनी एका खंयच्याय डिपार्टमेंटाक घालतालो. माग म्हळें तुम्ही जाणात की 15 दिसा उपरांत परतून फोन करून सांगता फादर ह्या मॅनेजरच्या जाग्यार आनी एकलो आयला बरो आयला. देवान मागणी आयकलें ना तर कोणा बोब मारीचे. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगिल्लें एका गांवांत जाल्ली गजाल. वडील इतलें कश्ट दितालो की लोकांनी मागून सुरू केलें ताका बरो कर म्हण सगळ्यांनी तांणी बरो जावच्या खातीर मागलें. कितलें मागलें बरो जावना
मागीर एकल्याड वचून विचारलें आमी इतलें मागता आमचो वडील बरो जावन दी बरो जावन दी म्हणून जाल्यार कित्याक बरो जायना म्हणटाना ताणें खंय कोणा सशी गेल्लीं पळय ताणें सांगलें की मागता इल्लें बदल्याने तुमची खुशी सांगा नाकात सोम्या तो बरो जायना जाल्यार तूं ताका आपोवन व्हर म्हूण मागा पळया खंयचे तरी एक मागणें देव आयकतालो तशें मागोवंक सुरू केलें आमी इतलें मागोवन हो बरो जायना न्ही सोम्या ताका तूं उखलून व्हर आपोवन व्हर म्हणून मागोवंक सुरू केलें एका म्हयन्यान ताका वयर व्हेलो तुमी आसतात बरो जायना जाल्यार वयर व्हरून कळटा ताका कोणाक कितले जातले जाय सांगल्या तुमी पातयनात देखून इजिप्तकारांचे कश्ट समजून देव येता तांकां तांच्या कश्ट केल्या त्या अधिकाऱ्यांक तावन सुटका दिवंक तो सकला देवून येयलो पळयांनी देखूनच आमकां लुकाच्या वांजेलांत आमकां कळटा तुवें सतमानसो तुवें स्विकार केल्लो तुवें मोकरसो तुवें निजायकी खरो देव नीज देव एकच देव म्हणून स्विकार केल्लो तो देव तो निदाना तो जेमेना तो दयाळ तो मैपासी तो मोगाळ देखून आयका लुकाचो वांजेल आवसवर 6 आनी वळ 30 आनी 6 कितें म्हणटा देव दयाळ खंय ताची दया माया कितली म्हणून आज आमकां कळटलें देखून ताची खाकळूत कितली गूंड कितली विस्तार कितली उंच आनी कितली व्हड म्हणलें आज आमकां कळटलें आयका देखून जसो तुमचो बाप दयाळ तशें तुमी दयाळ जया देवाचे उतार सांगता देव जावन आसा दयाळ साबारपटी आमी देवाक क्रूर म्हणून दाखोवन दिला ना भाव भयणीन देव क्रूर न्ही देव सार क्रूर तुमच्या मावान तुमच्या दुस्मानान तुमच्या वैरीन देवसारान देवाक क्रूर म्हणून दाखोवचें आनी तुमी देवाक भिवून देवाक पयस करून रावूंक तांणी करची ती कर्तुबां देवाचे उतार सांगता देव जर तर तो दयाळ न्ही तो मैपासी न्ही मोगाळ न्ही तो देव जावंकूच साधना देखून थोडे आमच्या पातकां वरवीं आमच्या उण्यापणा वरवीं आमच्या अस्कतक्या वरवीं आमच्या नाबावार्ता वरवीं आमी देवाक तशें पिंत्रायलां या तशें आमी देवाक वळखाता जावं पुरो पूण देवाचे उतार सांगता देव दयाळ तुजो आनी म्हजो आमचो रसनार दयाळ देखून आमी म्हणटा तें कंतार दुलोब जेजू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्ट आमचो आमचे संगी दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता काकोताची के देवोर्ती बीर मोतीसो दर्यो तो वेचीक आत्म्यांक पोटलून धरता आपल्यास रक्तान नाणयता ताजी खाकळूत तुवें आनी हांवें जाणा जावन ताजे जशें दावाचें वेचीक पूत कशें फाटीं दावलो तशें जाय जाल्यार पळय हाड नेऊन दी ताजी काकळूत हाड नेऊन दी ताजी बिरमत हाड नेऊन दी ताजो मोग कितलो आसा पळय म्हणून तूं दुकरा बरी कोणांत पदकाच्या कोणान लोळ्ळ्यार तुका देवाची काकळूत कुरपा ह्या मोग मैपास आमकां भोगूंक मेळना साबार पडी आमी चिंता आनी हाडण्याचे वय खंय तो बरो खंय तरी बरो जाल्यार येवन दाखोवन दी पळया ताजें बरेंपण ताजे सरशी वचून पळय पयस तावन न्ही देखून आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत ती आवसवर 5 वळ 40 आनी 8 देव बरो देवाचे उतार सांगता देव बरो माथेवाच्या वांजेलांत आवसवर 5 आनी वळ 40 आनी 8 आमकां सांगता आयका तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर्व बरो जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशी तुमी जाय जय सर्व बरी देखून देव बरो खऱ्या न्ही जा देवाक तुमी वळखल्यात जाल्यार ताचे सशीन धावूंक ताचे सशें वसोंक तुवें आनी हांवें आमी भिवोवची गरज ना सबाजन तुमकां देवा विशयान कितें कितें सांगून बेश्टायतात पूण देवाचो खरो मोग ताची दया माया काकळूत तो कितें कोण म्हणलें तुका आनी म्हाका कळटाना ताजे तितलो बरो ह्या संवसारांत कोणी ताजे तितलो दुलोब ह्या संवसारांत कोणी ताजे तितलो काकळुतीचो सूर्य कोणी संवसारांत ताजे तितलो मैपास ह्या संवसारांत कोणी कोणाकच सरी करूं जायना कोणाकच सरी करूं जायना तितलो आपार तितलो विंसनार तितलो गुंड या ऊस या रुंद या सट ताचो मोग
देखून भाव भयणी आमी म्हणटा न्ही कितें कांतार म्हज्या देवा तूं सर बरो रसनार म्हजो धनी खरो. तरी आमी देवाच्या हातांत आसा तर देवाच्या हातांत आमी पडटा तर तुका आनी म्हाका आमकां कांय सुणेना. हाच्या ताच्या हांच्या तांच्या मोगाक आमी आशेवणू लालेवणू जियेना. हर एका घडी म्हणल्यार बरी तुज्या हर एका गरजान तुज्या हर एका कश्टान तुज्या हर एका खंयची बेजारान तूं धांवताय तुका एकलो आसा बुजोवन दिवचो आसा दैर दिवचो आसा तुका एक आरोन दरचो आसा तुज्या वेंगेन दरचो आसा म्हणून ताजे सरशीन धांवता. देखून ताची काकळूत कितली वर्ती म्हणलें आमकां किर्तन 23 आनी वोळ 6 सांगता ऐका. किर्तन 23 आनी वोळ 6 Psalm 23 verse 6. ताजी काकळूत कितली ताजी दया माया कितें म्हणलें आमकां किर्तनाच्या बुकांत वाचूंक मेळटा ऐका. सगळ्या म्हज्या जिवितान दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगात दितली. ऐकायलें गे परत्यान वाच. सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग ताची दया ताचो मोग म्हाका खरेंच संगात दितली. ऐकायलें गे भाव भयणी म्हज्या जिवितांत ताचो मोग म्हाका सांगात दिता ताची दया माया काकळूत म्हाका सांगात दिता. देखून साबार पडणी भाव भयणी देवाच्या उतार आमी नेना हांव देखून ताची काकळूत कितली ताचो मोग कितलो ताची दया कितली म्हणल्यार आमकां समजना. देखून देवाच्या उतार आयकल्ल्या वरी चड आनी चड वाचल्या वरी देवाची काकळूत कितली म्हणून आमकां किर्तनाच्या बुकांत आयकोंक मेळटा. किर्तन 50 आनी 1 वोळ 1 आनी उपरांत 9 तावन 11 किर्तनाच्या बुकांत किर्तन 50 आनी 1 Psalm 51 verse 1 आनी उपरांत 9 तावन 11 ताजी खाकळूत ताजी दया माया ताजो मोग कितलो म्हणलें आमकां दाविदान बरयल्या त्या किर्तनांत पातकांत पडोवन तो पातकाच्या त्या जडायन जिवन आसतना ताका कशी काकळूत लाभली एक घडी ऐका. काकळूत म्हजी कर देवा देवा तुज्या तीर मोगान. पळया न्ही गे तुज्या तीर मोगान म्हजी काकळूत कर म्हणटा दावीद. ताजो मोग तीर तीर चंचल न्ही आमच्या मोगा भशेन वारें आयिल्ल्या कुशीन पळय आमी दलता तशें न्ही ताजो मोग निश्चला. ताज्या मोगांत कितें म्हणटा उंचाय या गुंडायना. ताजो मोग लेवल. ताज्या मोगान तुवें गेल्यार उपेल्यार हांवें उपेल्यार तुका इल्लो चड म्हाका इल्लो उणो ना. देखून काकूत म्हजी कर तुज्या थीर मोगान तुजे व्हड दयाळयेन तुज्या व्हड दयाळायन अपराध म्हजे पुसून काड. पळया न्ही गे तुवें आनी हांवें दावाजे काकळू तयार आसा ताजो मोग तयार आसा पूण हांवें आनी तुवें ताजी काकळू जोडूंक आमी आनी तुवें ताजे सशी दावाजे. आज तुमकां दाखोवन दिता एक न्ही जायते दाखले दिता निमाणे घडये जाल्यार जेजू सशीं गेल्ल्यांक ताणें सांडूंक ना सोडूंक ना. वेळ जालो कित्याक इतल्या दिसा उपरांत आयला म्हणूंक ना. देखून ताजी काकळू तो थीर ताजो मोग थीर. देखून तो पातकान सांपडलेल्या दाविदान ताका उलो मारलो. देखून हांवें तें साकवण पळय म्हणल्यार कॅसेटीन तुमकां आयकोंक मेळटा. काकूत म्हजी कर सोमिया काकूत म्हजी कर सोमिया काकूत म्हजी कर सोमिया. तुमकां बरें कुमसार जायचे जाल्यार तें कंतार तुमी परत्यान म्हणा तुमकां कळटा. हांवें केदाळे रेतीर वेळार तेंच कंतार सगळ्यांकी सांगून असले पातकां उडास करन मागीर कुमसार पाद्र्यापा कडेन न्ही कुमसार एकामेका लागीं करूंक धाडटलो. वसा रागवें केला मोसोरावें चिंतला सगळ्यांक उडास येता. हांवें राग केला सुनेचेर म्हज्या सासूमांचेर म्हज्या घोवाचेर म्हज्या बायलेचेर. हो मोसोरावें चिंतला वय ताका पळोवन हाका पळोवन तांचे हांचे पळोवन आपशींत येता. तेदळा आमी कोणा कडेन काकळूत मागता. काकूत म्हजी कर सोमिया काकूत म्हजी कर सोमिया काकूत म्हजी कर सोमिया. ताजी काकळूत खंडीत तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा. दाविदा मेळों नाय दाविदाक मेळों नाय देवान ताजी काकळूत दाखोवंक नाय ना. मागीर कित्याक दाखयली
ताणे कोणा लागीं काकळूत मागली? दावेद्रान कोणा लागीं काकळूत मागली? परच्या पर गोंयांत एका भयणीन म्हाका फोन करून सांगलें, फादर देव इतलो काकूलदार, देवाचे काकूळ तुझ्या खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर राखून आसा. आमी देवाचे काकूळ जोडच्या बदला देवा लागीं काकूळ मागच्या बदलाक थोडे पटी मनशां मेळटा म्हणून येता आनी एक अनुभव पुरो. तशें म्हणटा ती बहीण म्हणाली, म्हजो बासो म्हज्या भावाचो पूत कुमसारा गेल्लो फादर, ताका त्या पाद्रापान प्राजीत दिलें खंय. आनी म्हाका सांगता फोनार, कितें प्राजीत? अळे तुज्या सर पातकांचे प्राजीत जावन आज तुवें घरा वचून सगळें घर जाण पुसीजे म्हणून. आनी वचून फाटल्यान ताची बायल आशिल्ली, बायलें सांगलें, अळे म्हाका अशें आसलें प्राजीत दिला म्हणून. बायलेन लायन सुकयली आनी दुसऱ्या पाद्रापाच्या लायनीक उबे रावली खंय. कितें समजाता तुमकां? जेजून कळ्ळें प्राजीत दिलें. जेजून कितें प्राजीत दिलें? जुआंवच्या वांजेलांत आवस्वर 8 वळ आमी वाचता, 8 तावन 11 पर्यंत वाचा. जुआंवच्या वांजेलांत आवस्वर 8 वळ 8 तावन 11 पर्यंत. त्या व्याभिचार आदारतना संपून पडलेल्या त्या स्त्रियेक ते जुदेव तिका वोण पात्रांक पळयतना जेजू मुखार हाडटाना कितें जालें एकडे एका. उपरांत तो परत्यान भागोवन धरणीर बरोवंक पडलो. हे आयकोन ते एका फाटल्यान एकलो मालगाड्याताव निमाणो पर्यान थंयचे निकळले. ताचे पयलें 7वी वळ आयका. 7वी वळ आयका. जेजू त्या जुदेवांक फारिजेवांक कितें म्हणटा आयका. ते थंय रावोन सवालां घालीत आसले. जेजू कशें बरयलां, मोयजेन अशें सांगलां, नियमाकाल तिका पात्राय जाय, तिका पात्रोन जीवशी मारी जाय म्हणून बरोवन घाला. तूं कितें म्हणटाय? जेजून देखून तो नीट रावोन जेजू तांचे मुखार उबो रावन निट्ट रावन तांकां म्हणालो, तुमचे मदलो पाताक नातलोलो तिका पयलें फातर मारू. कोणे म्हळें? कितें म्हळें? तुमचे पैकी पाताक नातलोलो तिका पयलें फातर मारू. आमच्या कोड्याळांत सदां मिसाक वेची एकली बहीण, ती मागण्यांत आसा, रेतीर केदाळ येता आनी खंयसर रेतीर जाता थंयसर सुकान आसतना वेता. ती सदां मागण्याक मिसा वचून पाटी येताना मिसा वसांतली 4 जाणां बाजाराक गेल्लीं पाटी येतालीं खंय. हिका पळोवन रस्त्यार मेळोन 4 जाणांनी तिका वेडो घालो आनी पुसू कोपऱ्यो सुरू केल्यो. तुका कळीत आसा, तुका खबर आसा, तूं आयकलां, थंय वचून जमून सांगलां जाल्यार तूं येताय खंय वय की. तशें अशें म्हणून नाका जाल्लें आसलें तिच्या मोतीक वंगताना ही म्हणाली खंय, हांव कोण कितें म्हणलें हांव जाणा, हांव केदी व्हडली फातकी म्हणलें जाणा देवा मुखार. देखून म्हाका हेरांची जट्टी नाका, देखून म्हाका कोणाचे कोबरे आयकोंक नाका म्हणाली खंय सलतेस रावली खंय. आज आमी जावं पळय फातर म्हळ्यार आमच्या दोळ्यांक दिसचे फातर न्हय. उतरांचे कितले फातर आमी उडयना, कितल्या जाणांक बोट जोकिना, कितल्या जाणांच्यो कोबऱ्यो उलयना. हांगा रेतीर जावन वते बस स्टॉपार उब्या रावतानाच तुका खबर आसा, आंगाची शिकोवन गेली वाऱ्यार. तुका खबर आसा, आमच्या शेजारा आमच्या वाड्यांत तांगेर थंय त्या फिरकेजेंत तो देखून सबात पडटी. आनी एपटी एकली बायल मनीस आयली, फादर म्हाका अशें सांगलें गी तुमचे विशयात अशें सांगलें गी, म्हाका कितें सांगचें म्हूण कळोंक ना फादर म्हणाली ती. हांवें सांगलें त्या दोळ्यांत म्हज्या धांवपाचें सांगलें ते कंठार तुका उडास नाय. तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काड, किसार काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हाड. गायन करीचे आसलें म्हळें हांवें. ताप्पकन पडटात. आमच्या मदीं हांगा एकली बहीण आसा, तिका कोणें केदाळ कितें म्हळ्यार तिणें देवाचे उतार काण दिवचे काय, मागीर ती लागीं येनात. देवाचे उतार काडूनच दिले जालें. देखून भाव भयणीनो, देवाची काकलो तुका आनी म्हाका आमकां केदाळां मेळटा. तूं आनी हांव आमी पातकी म्हणून वळखल्या वेळार, तूं आनी हांव आमी देवादान पयस गेले, हांव वेचीक पुता बरी ताचे सची पाटीन धांवून आयिल्ल्या वेळार तूं आनी हांव आमी आमचें उणेपण आसकत काय समजून हेरांक बोट जोकी नासतना देवा मुखार तकली बागोवन तुमकां उडा सागी 2 जण मागोवंक गेले. सा लुकाच्या वांजेलांत आमी आयकतात, आवस्वर 8 वळ 1 तावन 9 2 जण देवाळाक वेतात. एकलो फारिजेव आनी एकलो सुंकाकार. वय मो फारिजेव कितें म्हणटा, हाजे बरी हांव कांय अन्नाडे न्हय,
हांव सोर न्ही, हांव लुटकार न्ही म्हणटा वय मू. पूण तूं सुकागार कितें म्हणटा? सुकागार कितें म्हणटा? हरदें बडोवन मुखार येवंक भियोवन पट्टी थंय देवळाच्या दारवाट्यार तकली बागोवन कितें म्हणटा? सोमिया म्हजी पळया कोणाक काकळू दाखयली देवान? कोणाक काकळू दाखयली? त्या सुकागारा त्या पत्क्याक वय मो कितलेय दाखले आसात भाव बहिण पवित्र पुस्तकांत, एक न्ही दोन न्ही, सुरू तावन आखेर पर्यंत जेदना देवा मुखार आमी येता, जेदना देवा मुखार तुजी आनी म्हजी आमची सूख आमी वळखता, अस्कत काय आमी वळखता, आमकां खंडी जावन देवाची काकळूत आसा. आमी मस्त उत्पत्ती ग्रंथ 9:4 वळ 11 आणि 12 एपटे ऐका. जेन्ना कायनान ताच्या भावाक आबेला जीशी मारलो, देवान ताचे शिराप घालो, तू भोंवतलोय, तू परपोळ जावन भोंवतलोय, तू परदेशी जावन भोंवतलोय, तू तुजी 10 बोटां जरोन 5 बोटांनी खातलोय म्हणून शिराप घालो. आणि त्या दाळा कायन कितें म्हणटा इकडे ऐका ऐका. सुरू देवाची काकळूत कोणाक लाभली पळय. देखून तुझे शिराप पडू आणि जे धरणीर तुझ्या हातांनी वारयले तुझ्या भावाचे रगत घेव तोंड उघडला. ते धरणी वयलो तू भायर धांवडयतलोय. त्या धरणी वयलो तू खंयसर तुझ्या भावाचे रगत तुवें वरयलें, त्या धरणीत हांव तूं भायर धांवडयल्लो जावं आनी तू भुंय वसतलोय. तू भुंय वसयतालोय तरी ती तुका फळ दिवची ती ना. भुंय तू कितली वसयल्या रे, कसल्या रे, ती कितली तुवें सागोळी केल्या रे, तुका फळ दिवची ना. प्रतवेर तू पारपोळ आणि परदेशी कसो पळय. या पृथ्वीर तू परपोळ जावन भोंवतलोय, परदेशी जावन तू भोंवतलोय. आनी कायनान सर्वेस्पराक मुळे ते दळा कायन सर्वेस्परा उलो मारता आनी म्हणटा कितें म्हणटा? मुज्यान सोसूंक जाय. ही शिक्षा वो शिराप तुवें म्हजेर घालाय, मुज्यान सोसूंक जायना. तसली शिक्षा तुवें म्हजेर घालाय, शिराप तुवें घालाय. आनी पळय हे भुंयतलो तुवें म्हाका भायर घालाय. वो इस भुंय तुवें म्हाका दिल्ली सागोळी करूंक, हांव सागोळेगार. म्हजो भाव आबेल तो बकरांचो गवळी, पूण म्हाका तुवें ही भुंय दिल्या सागोळी करूंक. ह्याच भुंय तुवें म्हाका दवरलय, ह्याच भुंयत हांव तूं आतां म्हाका भायर धांवडायताय. तुजे नदरेत हांवें लिपोवन रावचें पडटलें. देखून हांवें तुजे तावन लिपोवन रावचें पडटलें. तुवें म्हजे शिराप घालाय, तुका भियोवन हांवें लिपोवन रावचें पडटलें. प्रतवेर पारपोळ आणि परदेशी कसो तुवें सांगल्या प्रमाणे ह्या पृथ्वीर पारपोळ तशें आनी परदेशी तशें हांवें भोंवचें पडटलें. हांव मेळ्ळो जाल्यार कोणी म्हाका जिवीशी मारूंक म्हज्या भावासोबत जीव काडला आनी मेळिल्लो हर एकलो म्हजो जीव काडूंक सोदतलो, म्हाका फाशी दिवंक सोदतलो, म्हाका लागड काडूंक सोदतलो. म्हणून कायन देवा मुखार पळया नेंगी आपणाचें बेमात्रणे, आपणाची सूख, आपणाची अस्कत काय वळखून घेता. आनी देव कितें म्हणटा ऐका. सर्वेस्परान ताका म्हळे देदाळा सर्वेस्परा देवान ताका म्हळे तशें न्हय तशें जावंक हांव सोडचो ना. कित्याक जो कोण कायनाचो जीव काडटा, कोण तुजो ह्या कायनाचो जीव काडटा, ताचे कडचे 7 वांट्यांनी फरीकपण घेतले. पळया न्ही सूख आदारलेल्या उपरांत आमी देवा मुखार येवन सूख वळखल्या वेळार देवाची काकळूत आमकां लाभता. देखून तो देव ताका म्हणटा कोणी तुजेर फरीकपण घेता तर ताजेर हांव 7 वांट्यांनी चड फरीकपण घेता म्हणटा. कित्याक कांय पता करूं नये. तुम्ही आता कितें म्हणटात वो देव नीतीवन न्हय, नीती प्रकार ताणें कायनाक शिक्षा दिल्ली. तोच देव आता कितें म्हणटा, त्या कायनाक कोणी आप पडल्यार, ताका कोणी जिशी मारल्यार हांव 7 वांट्यांनी फरीकपण घेता म्हणटा न्ही. पूण हांगासर हांवें आनी तुवें आमी जाणा जायचे देवाची नीत न्ही, देवाची काकळूत. देवाची काकळूत कित्याक कायन देवाची पाटी येवन ही वो शिराप ही शिक्षा म्हज्यान सोसूंक जायना म्हणून पाटी देवाक येवन उलो मारता. पळयांनी भाव बहीण आज हांगासर आमचेर जर तर आमच्या पातकांनी शिक्षा आयल्या, आमी त्याच देवा लागीं वचून पाटी ताका उलो मारूंक जाय. ही पिडा म्हज्यान सोसूंक जायना देवा, ह्या म्हज्या पातकावर ही पिडा म्हजेर आयल्या, सोसूंक जायना. खंडी जावन तुवें वळख काडल्या वेळार ती पिडा देव काडटा. हे कश्टा वयर कश्ट, अनवरां म्हजे देवान येतात देवा म्हणून तो देवा मुखार तुज्या पाताक हांवें अशें केल्ल्या वरवीं आज जावंक पुरो हें सगळें वयल्या वयर म्हज्या देवान येता. खंडीत जावन देव तें तुजे तावन काडटा. देखून पळया न्ही देवाची काकळूत कांय ना दाखयल्या ताणें, तुका आनी म्हाका दाखयना गे. आतां दाविदा दाखयल्ली ती काकळूत परतून आमी वाचता कीर्तन 51:51 50 आनी 1 व्हड 9 तावन ऐका कशी काकळूत तो जोडटा ऐका.
म्हज्या पातका मुखार तुझे मुखा मोड लिपय. पळ्या न्ही गे ताजे पातका वळखाता देवाचे काकलो तो दाविदान जोडचे खातीर ताणें ताजी पातका वळखा जाय पडली वळखालो साबारू वटी हांव आनी तूं आमी कितें करता आमी नितीवंत म्हणून दाखयता हांगासरले हांव आनी तूं आमी नितीवंत म्हणून देवा मुखार दाखयल्या वेळार आमकां नीती मेळना आमकां काकळुती मेळना कोणूच नितीवंत ना भाव भयणीन संवसारांत कोणूच ना हाज्या पयलीं हांवें जायते फावटी सांगलां एकलोय ना म्हणटा देवाचे उतार एकलोय ना देखून सो जेजून म्हणली ती उतरां तुमच्या पैकी कोणी पाता करिनातलो आसा जाल्यार पयलो पातोर मारून दी कोणी मारलंय कोणी तरी मारलंय सांगा कित्याक मारूंक ना कित्याक मारूंक ना सांगा तांकां तांच्या पाताक जेजून परतान बगोवन बरयतना तांकां कळ्ळें वात आमच्या पातकां दाखोवन दिता वात आमच्या पातकां दाखोवन दिता आमी ह्या पातकी स्त्रियेक मारूंक आयिल्ले आतां तुजे वरनी सोड आमी पातकां गेली आमची दाखोवन दिता वय मू पटल्या पांयान गेले ते आनी जर तर ह्या आमच्या समाजांत कोणी तशें करता हांवें सांगलां तुमकां कोणी केदाळे दुसऱ्या बोट दाखोवन बोट जोखून ताची झट्टी करून तूं उलयता दोगां तेगां मेळोन ताची चड पातकां ताका दाखोवन दिया ता दिसता तो ओगेच बरोवचें सोडटा सांगचें सोडटा 10 जाणांक मायकार ह्या उलोवकांनी सांगचें सोडटा देखून आयका कितें म्हणटा म्हज्या पातका मुखार तुझे मुखा मोडली पळय सगळे म्हजे अपराध म्हजे पातकां पुसून काड धुवन काड एक निर्मळ काळीज आनी एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी देवा पळ्या न्ही केदाळा तुजें काळीज निर्मळ जाता देवाची काकलू तुजें थंय वाळोवन येता तुजें काळीज निर्मळ जाता आनी जर तुजें काळीज निर्मळ ना तुजें मन निर्मळ ना तुवें आनी हांवें आनी की आमी देवाचे काकलूत ह्या कुरपा ह्या मोग दया माया जोडूंक ना कोणे खंयच्याय पातक्यांनी कितलोय महापातकी कठोर पातकी दारूण काळजाचो पातकी कोणे देवाची काकळू जोडल्या देवाचे काकळूत जोडलेल्या वरी ताचें मन ताचें काळीज ताचें चिंताप ताचें उलोवणें ताचें जिवीत सगळें नितळ जाता देखून साबार जाण चिंतात नितळ जावचें म्हळ्यार खंय वचून न्हंयत बुडोवन न्ही तकली बुडोवन उदकांत वयर येवचें म्हण न्हय तुज्या आनी म्हज्या आमच्या पातकाच्या बॉक्सांनी आमी जोडून देवा आतां काकळू जोडलेल्या वेळार नितळ काळीज म्हाका रोसून दी आनी त्या नितळ काळजांत मुखार आयका एक नवो तीर आत्मो म्हजे भितर घाल आत्मो म्हजे भितर घाल देवाच्या काकुलते वरवीं देखून सुद्दां त्या डिवायन मर्सी जेजूच्या त्या दैवी काकुलतीचे पिंतूर तुमी पळयलां तर कालच म्हाका एक बरें पिंतूर दाखयलें आनी म्हळें आमच्या पिरगोजींत हर एकल्याक तें दिलां फादर म्हणून बरें एक जेजूच्या काकुलतीचे दैवी काकुलतीचे पिंतूर सोबीत पिंतूर नितळ पिंतूर आनी तुमी पळयतात एका कुशीन उदकाची झर आनी एका कुशीन रक्ताची झर अर्थ कितें देवाच्या उतरां वरवीं तूं कशें उदकान आमी नितळ जाता तशें देवाच्या पवित्र रक्तान तूं आत्म्याच्या झरीन भरताय ताच्या उतरां वरवीं हांवें तुमकां सांगलां नितळ झर म्हळ्यार शिकोवणेंत ह्या ती VCD DVD आसा नितळ झर देवाचे उतार तुका कशें बेंडोन नितळ केल्ल्या पांट्या बरी करतात देवाचे उतार कशें तुजें मन काळीज कूड आत्मो नितळ करता एका कुशीन ते उदकाची झर म्हळ्यार जिविताची झर आनी एका कुशीन रक्ताची झर म्हळ्यार आपणाचो जीव दिवन तुका सुटका दिवन तुका सोडवून दिवन तुजे पाताक बगसून आत्म्याची झर पवित्र आत्म्याची झर ताका सतमंतल्याच्या काळजांत तावन उमाळतेली हांवें तुमकां सांगलां जुवांच्या वांजलांत आवस्वर 7 आनी ओळ 28 जॉन चॅप्टर 7 and verse 27 ताका सतमंतल्याच्या काळजांत तावन उमाळतेली पळया न्ही जिविताची झर जॉन 7 verse 28
पवित्र पुस्तक अशें पवित्र म्हणटा, पुस्तक अशें म्हणटा, जो कोण म्हाका सत कोण म्हाका मानता सत मानता ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत हांव न्हू वाळत्या उदकाच्यो झरी वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. पळया न्ही कशी जेजूच्या काळजांत वाळच्या उदकाच्यो झरी, जिविताच्यो झरी, मोगाच्यो झरी, काकुळतीच्यो झरी, कुरपेच्यो झरी. देखून म्हज्या कॅसेटीक नांव पडलां कुरपेची झर. घरान घरांनी ती वाचता. आणि थोड्या फावटी हांव घरान भेट दिवंक गेल्ल्या वेळार, मागण्या गेल्ल्या वेळार थोड्या घरांनी तांकां समाधान ना, थोड्या घरांनी तांकां केदाळ्याय पिडा, केदाळ्याय झगडें, केदाळ्याय लढाय, केदाळ्याय तांच्या दुस्मानांत हांवें सांगचें सकाळीं तावन सांज पर्यंत. कुरपेची झर म्हणली ती कॅसेट तुमचे कडेन सीडी प्लेयर आसा जाल्यार सकाळीं तावन सांज मुसाक घाला, पळया दुस्मान येवन दी भितर. या कोणी शेजारचे तुका वायट दिसते न्हय, या गाळी हेटून उलोवन दित. हांव एका घरा गेलो तांणी म्हाका म्हणलें, फादर ही आतां कुरपेची झर म्हणली आमच्या डेक्कांत 1 न्ही 1.5 म्हयनो तावन वाजोवनूच आसा, ती सोडल्यार दुसरी आमी घाली नाकू, वळूनच आसा. आणि जेजू तावन ती झर वाळटा. अर्थ तो एका घडये न्ही, थोड्या फावटी आमकां आयको मेळटा हांगा जेजूच्या कडवळांत रगत देवले आनी जेजूच्या पांयांत रगत देवले आनी जेजूच्या मस्तकांत रक्ताचे थेंबे देवले म्हणून अजाप आनी अजापां उलयतात. तें अजाप न्ही, हें अजाप. कळा नासतना एक घडी सुखा नासतना तुमच्या बायंतल्यो जरी तरी सुकतीत, पण ताच्या काळजांत उमाळची आनी वाळची ती जिविताची झर, ती मोगाची झर, ती काकुतीची झर, ती कुरपेची झर. केदिंगस केदिंगस सुखाना या वाळची रावाना. ते समजून घ्या. खंय वर्सा हेपटी काकुलतीचें पेस्त आचारसेल्या पावाना. हर एक घडी जेजूचो मोग, हर एक घडी जेजूची खाकळूत, हर एक घडी जेजून बसयलेली ती कुरपा, हर एक घडी जेजून बसयलेलें तें जिवीत. देखून सबार पटी तुमकां कळालें वर्सा ये पोटी भगवंत हप्तो, दुसा ये पोटी मात पास्कां पेस्त, वर्साक ये पोटी मात काकुलतीचें पेस्त न्ही. नाम मोगाचें न्हू. देवाचें उतर आमी वाचल्या वेळार समजल्या वेळार हर एक घडी म्हणल्या बरी ती आमकां ती वाळूनच येता. देखून मुखार कितें म्हणालो दावीद राय, ऐका, तुझे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली नाका. पळय म्हज्या पातकावरी हांव तुजे तान पयस गेला. देखून आतां म्हज्या पाताक हांव वळखता, तुजी काकळूत म्हाका दाखय, तुजी कुरपा म्हाका दी, तुजो मोग म्हाका दी आनी तुजे तावन म्हाका पयस करी नाका. देवाची काकळूत आमी आपणायल्या वेळार देवाक आमी पयस सरना. आणि जर तर तुम्ही हांगासरले कोणी देवाक पयस सरल्यांत देवा कईंगी वर्साक 1-2 पटी मात्र लागीं सरतात म्हणल्यार अर्थ आनीक एक काकळूत जोडूंक ना, आनीक मोगाचो अनुभव जावंक ना. देखून ताच्या मोगांत ताच्या काकुळतीन भावा भयणीन आमी सदांच स्थिर आसाचे. तुज्या तीर मोगान आमी वाचलें तें. सुरीची वळ कितें म्हणटा, तुज्या तीर मोगान. ऐका नवी वळ काकुळत पातका मुखार तुझे मुखा मोड लिपय. नवी वळ 9 मुझ्या पातका मुखार तुझे मुखा मोड लिपय, सगळे मुझे अपराध पुसून काढ. तरी पहिली वळ काकलूत मुझी कर देवा, काकूत मुझी कर देवा, तुझ्या तीर मोगान. पळय कोणा काकळूत लाभल्या तांकां देवा समोर तीर. आज इल्लो चड फाल्यां इल्लो उणोनी तेंच हांवें अनुभव केला. फाटल्या 18 वर्सां ताजो मोग तीर. ताज्या मोगांत म्हाका आयली उंचाय या गुंडाय म्हाका पळोवंक मेळना. केदाळे ताजो मोग कितें म्हणटा, विस्तार दर्या सारको, वॉटर लेवल म्हणटा आमी, वॉटर लेवल न्ही, म्हळ्यार एकूच रितीन. देखून भावा भयणीनो ताची काकळूत आमी आपणायल्या वेळार आतां 11वी वळ वास, आतां 11वी वळ ताची काकळूत तुवें हांवें आपणायलेल्या वेळार आमच्या काळजांत ताजो पवित्र आत्मा तो घालता आनी आमच्या काळजांत कुरपेच्यो झरी, मोगाच्यो झरी, जिविताच्यो झरी, उजवाडाच्यो झरी आनी काकुलतीच्यो झरी उमाळटात आनी वाळटात. ऐका, तुझे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली नाका. तुजे मुखलो म्हाका काडून भायर घाल नाका. तुजो पवित्र आत्मो मुझे कडचो काडी नाका. पळया न्ही गे, देवाचे काकळूत जोडचे म्हळ्यार देवाच्या आत्म्याक आमी स्विकार करचे, देवाच्या आत्म्याक सोमें एकवटचें. त्या वेळार हर एक घडी म्हणल्यार बरी देवाची काकळूत तुका वाळोवनूच आसा, तुजे थंय उमाळोवनूच आसा. देखून ताणें सांगलें जुवांच्या वांजेलांत 7 कोणें ती काकळूत जोडल्या
ताच्यो त्यो जरी उदकाच्यो जरी रक्ताच्यो जरी ताणे तुका दिवन तुझे काळीज नितळ करन पवित्र करन ताजो पवित्र आत्मा तुझ्या काळजांत घाला ताज्या तसल्या ताका सत म्हणटल्या त्या काळजांत हांव कितें उमाळटा आयका पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत कोण मानता म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत हांव न्हू वाळत्या उदकाच्यो वळच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो भाव भयणीन आयका न्ही वळचें उदक त्या विशयान हांवें जायत्यो शिकवण्यो दिल्यात नितळ जर ती शिकवण तुमी आयकल्या VCD DVD रुपार आसा या जिविताची जर म्हणून आनी एक शिकवण आसा देवाच्या उतरां वरवीं कशें आमी नितळ जाता कशें आमचे थंय पवित्र आत्मा येता आनी आमचे थंय जर उमाळून वळटा आसा शिकवणेच्यो 80 VCD DVD आता 80 VCD 80 DVD आसात देवाचे उतार आयकोन आनी गुंडायन समजून घे देवाची काकूळत कितली गे म्हणून देवाच्या काकूळीत अंतन आमी वाचता कीर्तन 116 वळ 5 कीर्तन 116 वळ 5 ताची काकूळत कितली कशली म्हळ्यार देवाचे उतार तुमकां सांगता कीर्तन 116 वळ 5 Psalm 116 verse 5 सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवन पळ्यांनी भाव भयणी भिये नाका ते पाता जेरुसलम येवंक तुमकां भेट दिसल्या रे देवा सरशी वचोंक जेजूस अशी वचोंक तुमी भियोवची गरज ना कित्याक देवाचे उतार म्हणटा सरस्पर दयाळ आनी सरस्पर नितीवंत आमचो देव काकूळदार आयकलें गे तुका या म्हाका हांगा आसल्या कोणा ल्हानांक या व्हडांक जेजूस अशी येवंक या देवा सरशी वचोंक कसलेंच बे आसोंक नजो साबार पावटी निंगी आमी कोणा सरशी वचोन पियेता वडिला सरशी वचोन पियेता निंगी आसा गी कोणा दिसान मूड बरें आंगी निंगी ताजे मूड सोमा गी तिके पळोवन ये तोंडार आसो हात गी या राग आसा पळोवन ये ताजे उपरांत तिके आसोन आसतना वचोन मेळया तो केदार आसोंत आसता कोण हें तुमकां समजलां गी भाव भयणी न्हू हें तुका समजलां गे केदाळ ताची काकूळ तो वाळच्या उदका बरी तुका आनी म्हाका स्वागत करना आसा पळयलां गे तुमी घरा जाल्यार न्ही डॅडी कडेन कितें काम आसा जाल्यार आज डॅडीचे मूड कशें आहा म्हूण पळयतात या मम्मी कडेन कितें इसारीचें जाल्यार आज मम्मीचें मूड कशें आहा न्ही पूण ताचें मूड केदाळ एकच सगळ्यांक एकच फक्त जेरी येताना ताजे तोंड पळतात आनी कोण येताना ताजे तोंड इल्लें चिवट आमची दिनाकात परतन वाच कीर्तन 116 वळ 5 सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवंत दयाळ आनी तो नितीवंत आमचो देव काकूळदार आमचो देव काकूळदार देखून दावे म्हळें काकुताची खेदी वरती बेर मोतीचो दर्योत म्हणून आहे जायत्यांनी देवाचे काकूळ जोडूंक ना भाव भयणीन संवसारांत कितलोसो लोक आसा क्रिस्तांव लोक आसा जायत्यांनी देवाचे काकूळ जोडूंक ना कित्याक जायत्या देवाच्या भुरग्यांनी देवाचे काकूळ जोडूंक जायते फावटी आमी अडकळ म्हणयारी अडकळ देखून कितले जातले म्हाका आयल्यात कुमसारांत वचून सुटान कुमसार जाल्ल्या वेळार जोर केल्लें आनी त्या दिसा कुमसार जावचे सोडिल्ले कितले जाण आसात तूं क्रिस्तांव गी अशें गेलें तुवें लोक फाटल्यान उबो आशिल्ल्यांक ते कुमसार जातल्यांक कितल्या जाणांनी जोर केल्लें आसा देवाचो मोग दाखोवच्या बदलाक म्हणजे ह्या रेतीच्या कामात देवाचो खरो मोग म्हाका दाखोवंक ह्या देवाचे करीव काकूळ दाखोवंक मेळू अवकाश केदाळा शिकोवन दिता राणी जेन्ना हांव कुमसारा बसता तेन्ना फाटल्या 18 वर्सांनी कितल्या जाणांक सुटावे कुमसार जावन आयिल्ल्या वेळार तांकां हांवें इतलें सांगलें आज जेजूसून तस पावता आमी वचता न्ही लुकाच्या वंजलांत आवसवर 15 वळ 7 लुकाचो वंजल आवसवर 15 वळ 7 जेन्ना आमी देवा मुखार येता तुझे उणेपण म्हजे उणेपण आमचे उणेपण आमी वळखून घेता व्हरतो संतोष खंय सर्गीच्या राजांत आयका हांव तुमकां सांगता लूक 15 verse 7 कितें हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातल्या नोवाय नितीवंतां प्रास 99 नितीवंतां प्रास
पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातालो. पळया संतोष पळया देखून देवाची पाठी म्हणून देवाचे काकळू जोडताना संतोष सर्गीच्या राजान संतोष सर्गार सगळं देवदूतामध्ये आंजा भक्तामध्ये सांता सांतिने मध्ये संतोष देखून तुका सांगले जेन्ना आम्ही जेजूक वळखून जेजूक लागीं सरता मोरी संतोष पावता संता भक्त संतोष पावतात म्हणल्यार अर्थ तो आम्ही तांकां प्रत्येक तरान आमी मान कर सलाम कर म्हणून जेजूची गरज ना. आता तुम्ही म्हजी शिकवण आयकून जेजूक लागीं सरताना तुम्ही म्हजे सरशी येवन मागीर जेजू सरशी गरज ना. तुम्ही जेजू सरशी आसा तो जेजू एकवटला तें पळयतानाच म्हाका संतोष. म्हाका तुम्ही सलाम कर मागीर तें वसायचें म्हणटाना न्ही. देखून देवाचे काकूळ तुवें आनी हांवें आपणायलेल्या वेळार कितें जाता परतान ऐका हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरजच नासतना नोवाय नोय नितीवंतां आसल्या त्या नोवान नोय नितीवंतां प्रास पश्चाताप बघून आपणाची पातकां वळखून जेजूची काकूळ जोडचे खातीर पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एका पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातालो. पळयांनी सर्गीच्या राजान वर्तो संतोष. देखून देव राखोन आसा भाव भयण काकूळ दाखोवंक राखोन आसा. आमी मात्र कितें करता पाटींग घालता. आतां नाका येवच्या वर्सा पळया आतां हांव दारून रावता हांव तुका गट रावता न्ही. देव राखोन आसा ताजी काकूळ दाखोवंक. आम्ही वाचता कीर्तन 119 वळ 150 साम 119 वर्स 156 कितें म्हणटा ऐका. कीर्तन 119 वळ 150 सर्वेस्परा तुझे काकुळतीचे उपकार अगणित. अगणित म्हळ्यार कितें अर्थ सांगा. अगणित म्हळ्यार लेख करूंक जायना तितले. ताका गणिताना कोणाचें गणित आतां पर गणिता परीक्षा जाली भुरग्यांची 100 मेळ्ळ्यांक की ताका देवाच्या काकुळतीची रुंदाय या उंचाय या लांबाय या गुंडाय सोदून काडूंक जायना. अगणित ताजी काकुळत. आनी तुझ्या निर्णया वरवीं दी म्हाका जिवीत. पळयांनी गी ताजी काकुळत लाभलेल्या वेळार मात्र भावा भयणीनो आमकां जिवीत मेळटा नाजाल्यार जिवीत ना. देखून कोणेय पत्क्यान आता परत जिवीत जोडला म्हणल्यार अर्थ ताणें देवाची काकुळत जोडल्या. खंयच्याय पत्क्याक आज खोटो आसलो. हांव गोंयांत साबार जाणां पळयता. पयले ते कितें बार आनी रेस्टॉरंट चलोवन आसले. पयले ते थोडे सोऱ्याचो धंदो करनासले आनी थोडे पयले कितें पुराय गॅम्बलिंग आनी कितें करनासले. आनी पयले ते आनी काही सोट्टो आनी काले मडका आनी काले ते पळय एका नंबराचो धंदो करनासले. आनी पयले ते कितले आनी कितले ते कितें म्हणटा तो बायलो कितें वस्तू हाडून स्मगलिंग करनासले. पूण आज देवाचे काकुळ जोडून ते देवाचें काम करनासात. जिवीत लाभला तांकां जिवीत लाभला. आमच्या भिक्षेचेर केदाळ येता तुमी पळयलां गे. म्हज्या शिकवण्याच्या 2 शिकवण्याच्या पयले बाबा सदानंदाची शिकवण येता. भास्कर सदानंदाची आणि ताजें कार्य सुरू जावच्या पयले वन्स अपॉन ए टाइम बार हॅज बीन ट्रान्सफॉर्म्ड इंटू ए चर्च म्हणून ऐकलां तुमी पळयलां. म्हळ्यार एका काळार ते आतां खंय पळय ते मागणी करतात सांगता मेळोन इगर्ज जाल्या ते कितें जावन आसलें एका काळार बार जावन आसलें. तांचें कार्य सुरू जावच्या पयल्यान दाखयतात वन्स अपॉन ए टाइम इट वॉज ए बार. आतां कितें जालां जेजूक समर्पीत जाल्लो जागो. हाका म्हणटा जिवीत. कित्याक त्या भावान काकुळ जोडली देवाचो मोग आपणायलो आनी देखून आज ती काकुळ तो देवाची सेवा करून तो दिवंक शकता. देवाच्या काकुळतीक जो साक्ष जावन देवाचे उतर प्रगट करूंक शकता. अगणित ताची काकुळत अगणित. आमी परतान वाचता कीर्तन 140:5 8व्या वळींत. कीर्तन 140:5 आणि 8वी वळ. साम 145 वर्स 8.
सर्वेस्पोर दयाळ आणि काकुळदार. परतन देव तर आमकां सांगता तो दयाळ सरस्पोर देव दयाळ सरस्पोर देव काकुळदार. रागार जावंक सवकास. रागार जावंक सवकास. बारपडी आमकां जायत्यांनी सांगला देवाक राग येता, पण देवाचे उतर म्हणटा रागार जावंक तो सवकास आणि माया मोगान भरलोलो. माया मोगान भरला लाग. आम्ही माया मोग सोदता न्ही, देखून आम्ही शिकवणीच्या सुरू सांगले आज लोक सोदता कितें. थोड्यांनी म्हळें समाधान, थोड्यांनी म्हळें शांती, थोड्यांनी म्हळें काम, थोड्यांनी म्हळें दुडू, थोड्यांनी म्हळी गिरेस्काय आस्त बदीक जागो निंगी. आज मनशाक कितें जाय पयलें तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्या कितें जाय. ऐका परतन वास. सर्वेस्पोर दयाळ आणि काकुळदार. सरस्पर देव दयाळ सरस्पर देव काकुळदार. रागार जावंक सवकास. रागार जावंक सवकास. देखून सरस्पराच्यो खरो गुण भाव भयणीनो नीज गुण आमी जाणा जाता तर आमी ताजे सशीन धांवोंक ताका उलो मारूंक ताजी खाकळू जोडूंक कांय पाटीन सरना. हे आमी तडव करिना, पाटी घालिना. सबार पडी निंगी कितल्या जाणांनी म्हणलें आसा. म्हाका एका भयणीचे काल मेसेज आयला. आतां परवा सोमार मंगळार बुधवार 3 दीस रितीर आसा आमची गोंयांत. ताज्या पयलें आमी थंय गोंयांत रितीरे विशयांत तांकां मेसेज धाडलेल्या वेळार एका भयणीन सांगला फादर हांव इतल्यो रितीर येवन मागोनूच आसा पूण म्हज्या कुटुंबाक कांय बरेंपण जावना. एका भयणीन म्हाका मेसेज धाडल्या. तिने म्हणा 2 वर्सां हांव ती रितीर करनासा खंय आनी फाटल्या 3 या 4 म्हयन्यांनी आमच्या रितीरेक घेवन आसा. हांव इतलें मागता केवळ मागल्या पावाना भाव भयणी आमी देवाचे काकळू दाखोवन दिजे. जायती जाण चिंतात हांवें केल्ल्या पथकाच्या म्हाका बॉक्सांनी ना म्हूण चिंतून जायती जाण जियेतात. कितल्या जाणांनी अशें चिंतलां की तांणी केल्लीं पथकां अशलिंगी इतलिंगी त्या पथकांच्या बॉक्सांनी ना म्हणून चिंतून आज जायती जाणां देवाचे काकळू जोडूंक या देवाचो मोग आपणावंक फाटीं सरता. देवाचें उदाहरण सांगता हर एक पाताक तुजे ताणे धुवन काडला. इस्रायलाच्या बुकांत आवस्वारी 1:18. इस्रायलाच्या बुकांत आवस्वारी 1:18 हांगासल्या तुज्या आनी म्हज्या कोणाचें जावन दी. देखून खंयच्या पथक्याक तुमी बोट जोकी नाकात. एक घडी ताणें मौन केल्या त्या पथक्यान देवाक लागीं सरूंक त्या पथक्याक देव तुजे मुखार उंचो मारतलो आनी तुका घातक्याक हंकार्याक सकला धनी शेवटयतलो. जाणात की तुमी 1 मिनीट पुरो देवाक. देखून खंयच्याय पथक्याक खंयच्याय अन्नाड्याक हाका आमी बोट जोखून तो हो म्हणून आमी सांगल्यार ताकाच तसल्यांकच 1 घडी पुरो देवाक विसरून काडूंक आनी तुज्या मुखार तांकां वयर दवरूंक आनी तुका सकला बसूंक. 1 मिनीट. ऐका येया उलोवन पळय. देखून तुजी पथकां कसलीं जावं दी कितलीं जावं दी येया म्हणटा देव. येया उलोवन पळय म्हणटा सरस्पर देव. तुमची पथकां तांबडी असल्यार कितली तांबडी पाता खन खडपी फातोर जाला हितून धारून काळ जसो जाला कसली असल्या रे ती हिमापरी धवी जातली. ताका लागीं सरलेल्या वेळा ताज्या काकुलतीच्या झरीन ताज्या मोगाच्या झरीन ताज्या कडवळांतान वालच्या त्या रक्तावरी आनी जिविताच्या झरी वरवीं कितें जातात तुमची पात्रां सारकी आसली पथकां खापसा बरी मोग जातली. ती रक्तवर्णाची असल्यार तांबडी जावन रक्तवर्णाची जावन असल्यार ती आपणाच्या रक्तान धुवन आपणाच्या जिविताच्या झरीन धुवन ती कितें करता ती कापसा बरी धवी जातली. पळ्यांनी कापसा बरी धवी या हिमा बरी धवी करतली. भाव भयणीनो आज चरित्रेंत जेजूक खरे साक्ष जावन जियेल्ले कोण जावन आसात. तुम्ही म्हणटा सांतीनो पण ते सांतांक तांची म्हणली जिनी आसा. आनी तुमकां सबारपणे सांगला आगोस्तीनी विशयांत. आतां ताका सेंट आगस्टीन म्हणटात पूण ताच्या पयलें ताच्या तरणाटपणाच्या जिवितांत तो कितें जावन आसलो व्हड पातकी न्ही. एक तुमकां हांवें दाखलो दिलो हे दीस ताचें जिवीत बदलल्या उपरांत जेजूची काकूळ ताणें जोडलेल्या उपरांत देवाच्या मोगान तो जीवन आसतना ताच्या पयलेच्या जिवितांत ताका पातका कारण जाल्ली एकली सली तरणाटी सली ताका भेटता आनी ताका म्हणटा अगस्टीन इट्स मी हांव म्हाका वळखलो न्हय तुजे सांगता इतलें मावंक केलां वायट आदारलां म्हाका वळख न्हय इट्स मी. पूण अगस्तीन म्हणालो यू मे बी यू आय एम नॉट ही.
तू त्यांच बाजारी बायल जावं पुरो हांव तो नाही. कोणे म्हणली उतरां? कोणे म्हणली उतरां? तरी केदाळा ताणें म्हळें. कित्याक ताणें म्हळें? देवाची काकळूत देवाचो मोग आपणायलेल्या उपरांत. खंयचोय सांत जल्मांत सांत मरता पर्यंत सांत जावन जेलो कोणी ना. देखून भाव भयण देवाची काकळूत आमकां राखोन आसा. तुका या म्हाका हर एकल्याक देखून जेजून आमकां उलो दिला माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 11 ओळ 29. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 जेजूस आमकां उलो दिता आनी कितें म्हणटा आयका. मॅथ्यू 11 वर्स 29. मुजेजू तुमच्या खांद्यार घेया. मुजेजू तुमच्या खांद्यार घेया आनी मुजे लागचें शिका. मुजे लागीं येवन शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळज हांव बोळो. देखून आतां आमी गायलेलें तें गीत. सोमी कितलो बोळो खालतो आनी बोळो ताच्या नांवा गावया आमी हालेलुया. सोमी कितलो स्वादीक आती बोमोलादी अर्गां देव्या ताका आमी सदां सर्वदा. म्हणून तो कालतो तो कितलो बोळो कितलो मायपासी कितलो काकुळतीचो सागोर तो. ताजे तितले काकुळूत भाव भयणीनो ह्या संवसारांत कोणाय लागीं मेळचे ना. ताजे तितलो मोग तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसारांत कोणाय सरशी कोणाय लागीं मेळचो ना. आज कितले दाखले आमी पळयता. हाजो मोग मेळना ताजो मोग मेळना म्हणून आज जीवघात करतात. फाटल्या दिसांनी आमच्याच मंगळुरांत तरणाटे चले चलयो एकामेकाच्या मोगाक आशेवन मेळनातल्या वेळार दिनातल्या वेळार आवय बापायनी जायना म्हणल्या वेळार वचून विकपी येतात गी दोरिकांनी येतात गी न्हंय तुटतात गी बांय तुटतात गी. हांगा वो मोग ओगडायलो आनी देवाचो मोग आपणावच्या बदला तोय मोग शाश्वीत ओगडायलो. देवाचो मोग आपणावंक ताका लागीं सरा. देखून देवाचो मोग आपणायचे आमी. देखून जेजूच्या ह्या संवसारी जिवितांत ताणें कितें दाखयलें आमी वाचता. तुका एक न्ही कितले दाखले दाखयता. माथेवाच्या वांजेलांत आमी वाचता आवस्वर 9 ओळ 13. ह्या संवसारांत आसतना जेजून कांय व्हड कामां करूंक नात. कांय बिल्डिंगां बांदूंक नात. कॉलेजां बांदूंक नात. इंजिनियरींग कॉलेज सुरू करूंक नात. ह्या नर्सिंग स्कुलां चलोवंक नात. ह्या इंग्लीश मिडियम कन्नड मिडियम इस्कॉलांक कांय सुरू करूंक नात. केल्या ते ह्या काही सामाजीक संस्थे सोशल सर्व्हिस सेंटर्स सुरू केल्ले. सांगा कावन्सिलिंग सेंटरां सुरू केल्ले. एक दाखलो दिया म्हाका. ह्या बालवाडी नर्सरी काही सुरू केल्ले. ते बरे पयशे करचे व्याप्त. जेजून कितें केलें आयका. माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 9 आनी ओळ 13 आमकां सांगता. कितें सांगता आयका. वसा ह्या उतराचो अर्थ कितें. वसा आनी ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हणून शिका. म्हाका जाय दया म्हणटा जेजू. न्हय बलिदान. न्हय तुमचें बलिदान. हांव आयला पातक्यांक आपो. हांव आयला पातक्यां खातीर. भाग्यवंतांक न्हय. नितीवंतां खातीर भाग्यवंतां खातीर न्हय पुण्यवंतां खातीर न्हय. आमच्या पयल्या रितीर सेंटरांत डिवायन वर्ड सेंटर मुत्तंगी 1905 इसवेंत हांवें म्हज्या सांगात्यान आमी सांगाता सुरू केल्लें तें. त्या रितीर मंदिरांत लोक हजारांनी येता हर एक आयतारा. आनी पेंतेकोस्त हर एका वर्सा पेंतेकोस्ताच्या परबेक 20-25 हजार लोक जाताले. आनी हर एका आयतारा हरिहरीनी लोक येवचो पळोवन हैदराबादांतल्या शारांतल्या इगर्जांनी देवाचे मनियारी कितें सांगताले जाणान गे तुमी. थंय येचें पुरा पातक्यांनी बरें थंय वचनात. खंय रेतीर मंदिराक येचें पुरा पातक्यांनी म्हणून जायत्या जाणांक थंय येनाशें. थंय येचें पुरे पातकी तुमी वचनाकात. हे पुरा नितीवंत पुण्यवंत सांत. जेजू कितें म्हणटा आयका. वसा ह्या उतराचो अर्थ कितें म्हूण हांवें आतां तुमकां सांगचें. ह्या उतराचो अर्थ कितें तुमी सांगा. म्हाका जाय दया. न्हय बलिदान. पळया न्ही न्हय बलिदान. हांव आयला
हांव आयला पातक्यांक हांव आपोवंक आयला पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. देखून भावा भयणीनो आमचें काम जेजूची काकूळ दाखोवचें, जेजूचो मोग दाखोवचें, तितलेंच. भाग्यवंतांक पुण्यवंतांक आमकां जेजूसाचें हाडचें काम न्ही. देखून जेजू आयिल्लोच ताका आनी जेजू गेल्लोय तेंच दाखोवन आमी वाचता माथेवाच्या वंजलांत आवाज 14 तो दाखयतालो ताजी दया माया, तो दाखयतालो ताजी काकलो, तो दाखयतालो ताजो मोग, तो दाखयतालो हर एकल्या पिडेस्ताक जावं दी, कश्टतल्याक जावं दी, कुड्ड्याक जावं दी, तोंट्याक जावं दी, मोन्याक जावं दी, या खंयची बेजारांत आसल्या हर एकल्याक तो कितें दितलो आयका. माथेवाचो वंजल आवाज 14 आनी 14. अशें तो दोनी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतस ताचें काळीज कळवळ्ळें. पळया देवाचे उतार सांगता, लोकां जमो पळोवन ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी ताच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. अळे तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. लोक कित्याक आयला जेजूसाची काकूळूत मागून आयला, या मोग सोदून आयला, या तांच्या पिडेक भलायकी सोदून आयला, या तांच्या खंयची बेजारांत तांकां दसकाय या बुजोवन सोदून आयला. आनी जायत्यांक सांगलेलें आसा भावा भयणीनो, थोडे म्हणटा कावन्सिलींग म्हळ्यार कितें? कावन्सिलींग म्हळ्यार कांय ना. कोणे एकल्याक बुयांत गेल्लें लंचां पळय तें बरें दवरलां टायट जावन बरें 3-4 वर्सां आनीक उक्तें करूं ना. तें बुयांत बरें दवरलें तें टायट जालां. ते आतां काडटा एकच पडे पळय ठप गन. तशें हांगा कावन्सिलींग आयल्या वेळार कावन्सिलींग दितले आनी कांय करची गरज ना. जाणात गे तुमी? म्हज्या पंगडांत रेतीरेच्या पंगडांत असल्याक हांवें सांगचें तुमी कावन्सिलिंगा बसचें, तुमी कांय सांगची गरज ना. पूण तो भाव आनी भयण उलयतना तुमी एक सोंसणीकायेन ताका आयका, तितलेंच. आज जायत्यांक अरे बाबा म्हजी कंत बेजार आहे तिका आयक म्हणटा हे हो सायबा तुजी कंत बेजार आहे, म्हाका म्हजी कंत बेजार आहे चड जाल्या, तुजी हिरा निघल. आयकूंक वेळ ना. अनेकल्याची कंत, अनेकल्याची बेजार, अनेकल्याचे कश्ट एकामेका सांग्या म्हळ्यार कोणी मेळना. कावन्सिलींग जोडून व्हडली सनद या डिग्री जोडची कांय गरज ना. जेजू सारखें मौन आयकोवचें, जेजू सारखें काळीज एक सोंसणीकायेन एक समाधानान बुजोवणेची 2 उतरां, तितलेंच. आतां आयका त्या लोकांक पळोवन कितें जालें. अशें तो दोनी वयलो सकला देंवतना थंय एकठांय जाल्लो व्हड लोकां जमो देखतस ताचें काळीज कळवळ्ळें. ताचें काळीज कळवळ्ळें आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. लोकांचे कश्ट पळोवन काळीज कळवळ्ळें, खाली पळोवनूच कळवळ्ळें. देखून भाव म्हणे आज कितलोसो लोक कळवळटा, आज कितलोसो लोक कश्ट जाता, पिडेंत वळवळटा, पूण तांकां बुजोवन दिवंक कोणी नात, तांकां एक देवाचे उतार दिवंक कोणी नात. कित्याक आमकां सांगलें तुमकां, कित्याक आमीच काकळू जोडूंक ना, आमी काकळू तो दाखोवंक शकना. आमी वाचता कशें जेजून पेद्रूक ताजी दया या माया काकळू दाखयली. माथेवाच्या वंजलांत आवाज 20 वळ 7 आनी 5. मॅथ्यू 26:75. माथेवाच्या वंजलांत आवाज 20 वळ 7 आनी 5. कशें जेजून पेद्रूक पळया खंयच्या दृश्टेन कळवळ्यान कनवळ्यान काकूळ तिच्या दिश्टेन ताका पळयलें. आयका तो व्हड पेद्रूक उगडास आयलो. जेजून म्हणल्या उतरांचो, कोंब्यान सात घालचे आदीं 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय. आनी भायर वचून तो गळगळो रडलो. पण ताच्या पयलें जेजून केवल एक दिश्ट घाली ताचे, तितलेंच. बिरमोतीची दिश्ट, कनवळ्याची दिश्ट. बाबा तुका हांवें सांगलां तूं म्हाका नेगारतलोय म्हण 3 फावटी. तुवें म्हळें ना, सादूच ना. जेजू काले ताका दिश्ट घाली आनी तो वचून गळगळ्या रडलो. आमी वाचता जेजूची ती काकळूत कितली गी म्हणून. लुकाच्या वंजलांत आवाज 23 वळ 42 आनी 43. लूक चॅप्टर 23:40-43. जेजू खुर्सार उमकाळून आसतना ताच्या उजव्याक आनी दाव्याक दोगां सोरांक खुर्सायिल्ले, पूण एकलो सोर त्या निमाण्या घडये जेजूक उलो मारता. कितें म्हणटा आयका. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येत आसतना
म्हजो उगडास्त इतलेंच तोय कासाप्पी ताका उमकाळेल्लो कित्याक तो धरून काळजसो तोय अन्नाडी तोय सोरू निजाय कितें लुटुल्ले अन्याय केल्लो त्या दोगी सोरांक कुर्सार उमकाळयला जेजू सांगाता पुण्या निमान्या घडये जाल्यार तो सोर कितें म्हणटा वास परतन वास उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो जेजू तू राज पदवी घेवन येत तूं आसतना तुजी राज पदवी घेवन येत आसतना म्हजो उगडास म्हजो इतलेंच म्हळें जेजून कितें म्हळें ताका जेजून ताका सांगलें हांव तुका सांगता आजच तू मुझे सांगता वैकुंठान आसतलो पळय न्ही निमाणे घडये जाले ताका ककलूत मेळ्ळी आजच ह्याच घडये तूं मुझे सांगता वैकुंठान आसतलो मुझे सांगता वैकुंठांत आसतलोय काकळूत ताचे काकूल ते गट ना भावा बहिणीनो ನೀವು ಕೇವಲ ವರ್ಷ ಎಪಿಡಿ ಮಾತ್ರ ಡಿವೈನ್ ಮರ್ಸಿ म्हणून दैविक काकूल बेस्ट केला पावाना हर एक घडी म्हणल्यार बरे तुम्ही जी दैविक काकूळ कितें म्हणल्यार समजून घेयचे आमी वाचता लुकाच्या मंजलांत 7 आनी वळ 13 त्या विधव स्त्रीचेर कशें तो आपणाचे काकळू दाखयता हर एकल्याक हांगासरल्या कश्टांतल्यांक हांगासरल्या पिडेस्तांक हांगासरल्या विधवींक अनाथांक दुर्बळ्यांक हर एकल्याक ताचे काकळू तयार आसा ऐका सोम्यान तिका पळयतस ताचे काळीज कणवळयेन भरले रडा नाका म्हणालो तो तिका आनी मुखारसन तुंबाक ताणें हात लायलो ऐकालेंगी तिजो एकलोच पूत अंतरलो मरण पावलो आनी ती रडटा सोम्याक तिची बिरमोत दिसली आनी ताणें कणवळ्याची दिश्टीचे घाली आनी म्हळें रडा नाका मुखार सरलो आनी त्या न्हिदिल्ल्या तिच्या पुताक मेल्लेल्या तिच्या पुताक हात लायलो खांदेली थंयच उबे रावले तवळ जेजून म्हळें तरणाट्या हांव तुका सांगता उठ आनी तो उठलो पळय हर एका कश्टाक जेजू तें आसा एक कितें म्हणटात परिहार हांगा तुमी चिंतचे नाका हर एकाक कश्टांतल्यांक परिहार आसा पिडेस्तांक परिहार आसा पातक्यांक परिहार आसा एकसुऱ्यांक परिहार आसा प्रायवंतांक परिहार आसा मरणाच्या तणीर आसलेल्यांक परिहार आसा शिकच्या भुरग्यांक परिहार आसा ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी वयल्या वयर पोवना म्हाका भुरग्यांची आनी येवच्या हप्त्यात कोणाची येनात बेनाकात आनी येवच्या वर्सां येतात ती मागीर काम नासलेल्यांचें काम गेलां त्या वेळा परिहार ताच्या कडेन आसा ह्या दिसांनी कितल्यो डिलिव्हरी केसेस कॉम्प्लिकेशन 5व्या म्हयन्यान तिचो फादर वोंकरावाना फादर पोर एकल्याची 5वो म्हयनो फादर डॉक्टरान सांगलां चिरीचे भुरग्या कान उडयचे म्हणून वयल्या वयर पोणा येतात आज कित्याक आज कित्याक आमच्या वयर आकाश कोसळलेल्या बरी ह्या भूमी पळय काम जावन हल्लेल्या बरी कित्याक असली अनाहुतां घडटा सांगा पास्का मेसाच्या आयतारास बायल्या गांवांत खटारतोन एका भावाचे फोन आयले फादर म्हाका अशें करीचे तशें करचें म्हज्या इश्टाक इतले एकरे जागे जायचे हांवें सांगलें आनी जागोक आनी हें करूं वचनाका साहेब काल लागीं पावला भूंय कंपन्यो आनी बेगीन सडटल्यो हांव सडटलें आनी सुनामी येतल्यो आनी उज्याचे व्हडले आकटे जायत्या जाणांक उलपयतले म्हणून आयतारा सांगलें आनी बुधवारा तो म्हाका फोन करून सांगता आयतारा सांगल्या बरी हाळे पळया फादर टीव्हीचेर पळयतात की फादर 28 देशां आनी भूंय कंपनीची परिस्थिती जाल्यार लोकांक देवाची काकळू जोडू नाका इतलें आमच्या मुखार जाता तें जालां सुमात्रांत इंडोनेशियांत आमच्या हातूंत भारतांत जायना पयलीं हांगा इल्लें हालोवन दाखयलां आतां उडपींत मंगळुरांत आनी ते मणिपालांत ते कारवारांत बेंगलोरांत ते पयलीं इल्लें हालोवन दाखयलां 17 घेया फाटी येया ताची काकळू जोडा ताजो मोग आपणाय म्हणून येदोळ तो वॉर्निंग दिलां आनी वॉर्निंग म्हणून आमी घेनातल्यार हेची शीत आमकां जिवंत पडटालो कशेंय म्हणटात न्ही सिमिस्त्र ना म्हणून गरज ना बेनाका तो व्हडले पण सकडांकी कोणटाय कत्तपटी वयर काडून कोण्या वरी जावचें ना ह्या सुनामी येवन तुमकां वर येतले खंय खंयच्या परगांवांत पडटले कोणी तुमची मोडी उखलूंक या सोदूंक येवचें ना बेनाकात
या उज्याचे आकटी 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 उदेवन येतले उज्यांत उलपण गोबर जातले तेदा कोणी तुका हांगा सिमिस्तान जागो ना तुका पुरी नान म्हणून सांगचे नात तसलो काल वेगी येतलो भावा बहिणीनो देखून ताची काकूळ जोडा ताचो मोग आपणाया संवसारांतल्या अधिकाऱ्याच्या गुलामपणा काल तुम्ही तुमचो आत्मा वगडाय नाकात इजिप्तकारांच्या हातान कशें कश्ट आसल्या त्या आपणाच्या लोकांक देवान सोडोंक नांगी तरी तुम्ही ताची काकूळ जोडल्या ताचो मोग आपणाला तर तो तुका आनी म्हाका आमकां सोडयनांगी म्हाका सोडयला ताणें सुटका दिल्या देवाची काकूळ आपणावचो वेळ आनी कोणें देवाची काकूळ आपणायल्या तांणी भिवची गरज ना भूमी हालोवन दी सुनामी येवन दी उज्याचे आकटे येवन उल्पण नाश करून दी कांय भिवची गरज ना व्हडले व्हडले कट्टोना बांदले त्या कट्टोना बांदून तेत्त तांच्या पयर पडोवन ते नाश जातले देखून ती कट्टोना बांदूंक येचे नाका आमी व्हडले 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 संस्थे बांदून मागीर निमाणे घडये आमकां देवा सशी येवंक ताका उलो मारूंक वेळ आसना कित्याक संस्थे आमकां घट्ट आमच्या भोंवतणी आमकां आरोवन धरतले देखून देवाच्या राजान भितर सरा ताची काकूळूत कितें म्हणलें समजून घेया ताची काकूळूत आपणाया खंय वर्सां येवपी म्हळ्यार पावना देवा दायाळ काकुळतीच्या बोगोस बापा मोगाच्या म्हणून वर्सां येवपी म्हळ्यार पावना जायत्यांक गरज मात येवपी म्हळ्यार जाले ते जाल्यार मात मागीर बूक दंपले मागीर देवाची दाळ मोवाळ काकुळत मोग कांय कोणीय उडासा काडिना देखून हरी एक गडी म्हणल्यार बरी हरी एक गडी म्हणल्यार बरी आम्ही वाचता वेळापाच्या ग्रंथांत अवस्वर 3 वळ 22 वेळापाच्या ग्रंथांत अवस्वर 3 वळ 22 लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 ताजी काकूळूत पळ्या कितली पळ्या हे समजून तरी ताजी काकूळूत जोडूंक ताजो मोग आपणावंक धांवोन ऐका सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदींच सोंपना ताचे काकुळती केदींच अंत ना ऐकालेंगी ताज्या काकुळतीक केदींच अंत ना संसार अंत जाल्ल्या उपरांत ताची काकूळत मेळना आदल्या हप्त्यान एकलो भाव आयलो ताच्या कुटुंबा सांगात आयलो आनी म्हणालो फादर म्हज्या पुताच्या आत्म्याच्या शांती खातीर एका मागण्याच्या मनशाक हांव पावना व्हडल्या मागण्या चलोवन व्हरता म्हज्या पुताचो आत्मो साल्वार जायचे म्हणून हेपटी संसारांत हांव गेल्ल्या उपरांत साल्वार जावचे तुज्या हातान ना तुज्या मागण्याच्या फळांत येना बेनाकात ताच्या पयल्यांत काकूळत जोडा म्हाका सांगता न्ही हांवें एक 4-5 पटी त्या मागण्याच्या मनशा आपोवन व्हडल्यान मागण्या चलोवन वयल्यार म्हजो जीवघात करून केल्लो पूत सर्गाक येता म्हणून हांव ताका आपयता फादर म्हणालो ताका आनी कोणाक आपयल्यार कांय जायना काकूळत होगडावन नासोवन गेल्ल्या उपरांत देवाची काकूळत आपणावंक जायना भाव भयणी ते ग्रेस्त मनशान आपणायले दुबळ्या धाकट्या लाजरान आपणायली पण ग्रेस्त मनशान आपणायले मोर्चा पयलें जेजूच्या कुशीन आशिल्ल्या कुर्सार उमकाळटल्या सोरान आपणायली वय मो आनेका सोरान आपणायले सांगा कित्याक आपणावना कित्याक आपणावना 3 पटी नेगारलेल्या पेद्रून देवाची काकूळत आपणायली पण त्या जुदासान आपणायले सांगा देखून देवाचे काकूळ मेल्ल्या आपण कोणाकी ना मेल्ल्या आपण झडती मात्र निमानो 4 वस्ती मोर्न झडती हेम कोंडवा सर्ग मेल्ल्या आपण देवाचे काकूळ काही सरी ना देखून तो जीव आसतनाच ताचे काकूळत कितें ताचो मोग कितें ताचें भोगसाणें कितें ताची दया माया कितें म्हणलें देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता देखून ती तुवें आनी हांवें आपणायचें मात्र न्ही ती हांवें आनी तुवें आमी एकामेका काकूळत आमी जोडल्या तर आमी मोनान नितळ काळजान नितळ कोणायकी आमी कोश्टोंक ना कोणायकी आमी खंयच्याय रितीन उतरांनी जावं दी चिंतनान जावं करण्यान जावन कोश्टोंक ना देखून तो माथेवाच्या वांजलांत आमी वाचता
महत्वाचो वंजल आवस्वर 5 आणि वोळ 7 कितें म्हणटा ऐका. मॅथ्यू 5:7. दया दाखयतात कोण दया दाखयतात ती कितली कितली भागी तांकां दया मेळटली. तांकां दया मेळटली. कोणे दया आपणायल्या जेजुतान काकूळ जोडल्या ती मात्र हेरांक दग दिनासतना कश्ट नासतना या तांकां बोट जोकी नासतना तांची जडती करनासतना जिवंक शकतात. जाकोबाचें पत्र आवस्वर 2:13. आनी जर तर तूं आनी हांव आमी देवाचे काकूळ आपणाय नासतना ह्या जोडी नासतना देखून आमकां हेरांक ती दाखोवंक जाय नासतना आमी जियेता कितें जाता एका. जाकोबाचें पत्र आवस्वर 2:13. कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना कोणें दया दाखोवंक ना ताचे दया विणे नीत जातली. कोळ्यांनी गे ताची दया विणेच ताकाय देव दया दाखयनासतनाच ताची नीत जातली. दयाळाय दाखयल्ल्यानी आणि तूं दयाळाय दाखयताय तर नितीक बियेजय मोडना. खंयच्याच जडतेक या नितीक भिवची गरज ना. देखून म्हज्या भावा भयणीनो जेजूची दयाळाय जेजूचे मोवाळाय जेजूचो मोगो जेजूचो मायपास ताची दया माया इतली की ती आमी जोडल्या तर आमी आनीक चड चड जेजूक प्रकट करता नावाडटा वाखाणता वंदिता. मात्र न्ही ताच्या नांवान आमी धैर्यादीक जाता आनी हेरांकय ताचे सशें हाडूंक शकता. हे मतीन दवरया आनी देवाची काकूळ जायती आपणावया देवाचो मोगी आमी आपणावया आनी तो एकामेकाचो वांटून घेवंक देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. आमेन. दया दाखये जेजू पाकी जाल्या मुजेर तूं सुटला बोये जेजू अस्त जाल्या म्हाका तूं. दया दाखये जेजू पाकी जाल्या मुजेर तूं सुटला बोये जेजू अस्त जाल्या म्हाका तूं.